मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे पयलें वर्स बरें आनी खोट्या मनशाच्या जिविता विशयान आमकां समजणी दिवन आसा. ह्या संवसारांत बरे मनीस आनी खोटे मनीस जिवन आसात. हो संवसार विचित्र जावन आसा. हो संवसार बऱ्या मनशां सन्मान करिना, खोट्या मनशांकच पसंद करता, तांकांच पुरस्कार दिता. वय बरे मनीस सदां देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेता, सता नितीन ते जियेतात. तांच्या जिवितांत कसले दगदणी मेळ्ळे रे तांचें बरेपणाचें जिवीत ते मनसून व्हरतात आनी देव तांकां विशेश रितीन राखता आनी सांबाळता. पूण खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान तो चुबून रावता, आपल्या खोटेपण मानून घेयना, आपल्या खोटेपणा वरवीं आपल्या जिवीत तो इबाड करून घेता आनी हेरांचें जिवीत इबाड करूंक तो मुखार वेता. खोट्या मनशांक बरे मनीस म्हळ्यार जायना. बऱ्या मनशां मुखार आयिल्ल्या वेळार तांकां लज भोगता, तांचें खोटेपण तांकां उठून दिसता. ते देखून बऱ्या मनशांक ते उपद्र दितात, दगदणी दितात, तांकां नाश करून ते पळयतात. पूण खोटे मनीस विसरतात की अखेरेक खोटेपणांक शिक्षा आसा आनी बऱ्या जिविता इनाम आसा म्हणलें ते विसरतात. ते देखून जर तर आमचे थंय असलो खोटो मनोभाव असल्यार आमी तो कावडूंक जाय. आमचें खोटेपण आमी पयस करून आमी बरे व्यक्ती जावंक जाय. तशेंच बरें जिवीत जियेताले तांच्या जिवितांक दगदणी म्हळ्यार भियेनासतना तांचें बरें जिवीत आनी मनसून व्हरूंक जाय. कित्याक बऱ्या जिविताक अखेरेक देवातावन इनाम मेळटा. हो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेच्या जिवितांत असलीच परिस्थिती ताका भोगूंक मेळ्ळा. ह्या संवसारांत तो आयलो, देवाचो पूत जावन ह्या संवसारांत आयलो, देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें आनी सगळें तांचें जिवीत लोकांच्या बरेपणा खातीर तो जियोन आसा. आनी एक वाटेन जुदेव लोक ताका कंटाळतात, ताका नाना तरांचे अपराधाचेर मांडटा, ताका जिवेशी मारून ते आतां गुटमोळ करनासात. हें सगळें जाणान जाल्यार जेजू आपलें बरें जिवीत मनसून व्हरता, देवाचें उतर तो प्रगट करीत रावता. वय जेजू ताणें कुर्सार मारलो, ताचें जिवीत नाश करून ते सकूंक नान. जेजू जैतवन जालो, पुनर्जीवन जालो. तर आज जेजू आमकां ही वर्ती देख दिव आसा. आमी ह्या संवसारांत जियेतना कितें देवान आमकां मिसावन दिलां तें आमी करीत रावूंक जाय. आमचें जिवीत आमी बरेपणान आमी सारूंक जाय. आमी जिवितांक दगदणी म्हळ्यार आमी भियेनासतना आमी जेचेर दीश घालून घेवन आमचें बरें जिवीत आमी सदां मनसून व्हरूंक जाय. कितें आमकां दगदणी कश्ट मेळ्ळ्यार जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी एक दीस आमकां तो जैतवंत करता. असलो बरो वसो आज जेजू ह्या वांजेलाच्या गणिता वरवीं आमकां दिवन आसा.